सिटी प्लस गोवाच्या ह्या खाशेल्या कार्यावळीक म्हालगडी जी कार्यावळ आमी सिटी प्लस गोवा घेता त्या म्हालगड्या कार्यावळीक तुमकां आमी येवकार दिता. नमस्कार. विनय बाब, तुमी सोशल फिल्डांत काम करता आसतना तुमी तुमची भुरगीपण जें आसा बालपण जें आसा शिक्षणा कडेन तुमी कशें वचपा हें केलें, खंयच्या हितूंतल्यान खंयच्या शाळेंतल्यान सुरवात केली शिक्षणाक? शिक्षण म्हणल्यार आमगेले घरांक आमी 7 जाण भाव आनी अत्यंत गरीब परिस्थितींत आमी सगळे भाव शिकले. आनी पयली स्टार्टींग म्हळ्यार आमकां प्रायमरी स्कूल ऑफ मोकड थंयच्यान 7वी म्हळ्यार गेली आनी तेजी नंतर आमी कात्यांनी गेलो. कात्यांनी गेलो अप टू SSC म्हळ्यार कात्यांनी जे एक मेन पॉयंट ऑफ व्यू ऑफ म्हळ्यार म्हाका सांगपा म्हळ्यार म्हाका मनांच्यान सांगचें दिसता. तुमी विचारलें म्हणटरी सांगता. म्हाका जे शिक्षका कडच्यान हें मेळ्ळें न्ही, पाठबळ मेळ्ळें न्ही, तें खूब हांव एप्रिसिएट करता आनी हांव खूब मिसय करता. कित्याक म्हणटा म्हाका जेन्ना हांव हांगच्यान 7th क्रॉस केलो थंय भितर इलें आमकां प्रायमरी आनी थंय हायर एज्युकेशनाक वयता मातशे त्रास जाले. पूण तरी आसतना सरांनी सगळ्या भुरग्यांनी मिच्युअर हें जावन फुडें गेले. फुडें वयताना आमकां चड म्हळ्यार खूब सांगपा नांव घेवपा सारकें आमकां नारायण मास्तर हेडमास्तर म्हणून आमकां खालवडेचो आसलो. तेणी आमकां शिकपा खातीर तेन्ना आमकां कशें शिकपाचें हें नासलें. आतां भुरगीं शिकता तशें तेन्ना शिकपाचें आमकां कळनासलें. आतां भुरग्यांक शिकपाची म्हणजे कळटा. तेन्ना म्हाका मेन शिकपाचें कंपिटिशन भुरग्यां मदीं कंपिटिशन चल्लें. हय, तेन्ना कळनासलें आनी आमकां कितें पासून शिकूंक जाय आनी आतां तें सगळें याद जाता. तेन्ना चड म्हणल्यार आमकां गणपत सर जो आज ह्या जगान ना, तेजे नंतर विष्णू सर आनी थर्ड म्हणल्यार पवार उमाकांत पवार सर. ह्या तिगांनी आमकां जवळ जवळ खूब भुरग्यांक मार्गदर्शन केलें. म्हळ्यार हांव इतलें सांगूंक शकता कित्याक तेमी पयशे मोडले आमचे खातीर. अशें पयशे स्वताचे गणपत सरान आनी विष्णू सरान आनी हेणी स्वताचे पयशे मोडून आमकां शिकपा धाडलो. पूण ते आज ते दोगां विष्णू सर आनी गणपत सर ना. खरेंच तेजे खातीर म्हाका तरी अजूनय दिसता सर आमकां कांयच करूंक पावलें ना. गणपत सर तर आमचो अवघ्या थोड्या तेंपान हें जालो. तेणी जवळ जवळ आमचे हांगा कात्यांनी म्हूण सांगपाक म्हणलें जाल्यार कात्यांनी आमचे नुयें श्रीस्थळ आनी आमी भाटपाळ म्हण तूं कमी हे सगळ्यांक वयतालो. तो थिंगा आपण्यार घर रावपा आनी जेवण दितालो. आमी म्हण तूं अप एंड डावन वयताले म्हण बाकीच्या टायमार थोड्या भुरग्यांक जेवण दिन हें करतालो. पूण ताका तें इतलो बरो सर म्हण तो गणपत सर. दुसरी म्हणल्यार हे स्कुलाचे करतना मदीं ऑर्कीड जी फुलाची जी बागायती करपाची आसता काणकोणची खूब जाणांनी ती ऑर्कीड बागायती केल्ली, तुमची बागायती आसली आनी ते मागीर तुमी बेंगलोर फुलां धाडटाले, पुण्या फुलां धाडटा, तितूंक कितले प्रमाणांत तुमकां यश मेळपा पावलें? तशें पळयलें जाल्यार आमकां हो कॉन्सेप्ट हो खूब बरो. एग्रीकल्चरान हो कॉन्सेप्ट हाडलो आनी माननीय सभापतीन हाडलो कॉन्सेप्ट हो म्हागे हिसपान तरी खूब बरो. आनी जें आमी सगळे स्टार्टींग सान एंड म्हळ्यार आमगेलें बरें जालें. फकत आमकां त्रास जालो इतलो कितें बँक आनी जो कॉन्ट्रॅक्टर मेळटा तो आमकां बरो मेळना. कॉन्ट्रॅक्टराली बरोबर तुमकां जुळोवन कॉन्ट्रॅक्टर तुमकां जुळोवन जेवपाक शकलो. आनी कॉन्ट्रॅक्टर हो असोच विचार करून येयल्लो आमकां नाडपाचोच. तेका हें जालें म्हणून हो कॉन्सेप्ट केल्लो पळय आनी आमकां कशें जालें त्या कॉन्ट्रॅक्टरान आमकां असो दवरलो सगळें आपूण करता. तसो हो प्रोजेक्ट आजूय बी वायबल तो प्रोजेक्ट गोंयांक हांव तरी म्हण मानता. कारण कितें तो कॉन्सेप्ट जरी जर तेजी बियाणी समजा जर थायलंडा सावन येताले जरी जालें न्ही, काणकोणांत यशस्वी जाल्लो 100%. कॉन्ट्रॅक्टरान आनीक सबसिडी दिवपाची त्या टायमार हें जालें म्हणटाले तुमी? हय हय, तो मेन कारण आमकां कॉन्ट्रॅक्टरान आमकां त्रास केलो. जे आमकां लोनां आसा पळय लोन आसता सगळोच कॅप्चर केलो तेणी आनी तो मारक जाला. आमकां सबसिडी बी मेळ्ळी आमकां पूण तेणी डिले जाली आनी बाकीचें प्रोडक्शन आनी हें तें मेळ्ळें बी आमकां. पूण प्रोडक्शन जें मेळ्ळें परत क्लायमेट ताका सूट जातालें काय कशें काणकोणचें? चडांत चड क्लायमेट सूट जाताली आनी आमकां प्रोडक्शन जातालें. पूण प्रोडक्शन जालें तेंय बी त्या कॉन्ट्रॅक्टरानच लुटलां आमकां. आपुणूच मार्केटींग केलें सगळें आमी पूण केलें. जेन्ना 1-2-3 लॉट धाडले ते लाखांनी पयशे सांगूंक लागले ते पयशे परत रिटर्न दिना आपूण दिता म्हण तें तशें करून हाडलो. नाल्यार आमकां तशें वायबलच आसलें तें. पूण आतां तुमगे काणकोणा तशें आसा आनी चलता आतां ऑर्किडाची? ना, चडांत चड आमी ती परत तेजे नंतर आमकां परत चलपा सारकें आसलें. जेन्ना 2 आमकां इफेक्ट जालो, एक तुफान जालें पळय त्या टायमार आमगेलें पॉली हावस डॅमेज जालें कंप्लीट. तेजे नंतर तें करता म्हणलें जाल्यार आमकां हेजो गव्हर्मेंट सपोर्ट मेळना.
तेन्ना म्हळ्यार आमगेलीं झाडां मेन म्हळ्यार कोविडा टायमार आमी साम बसले. कोविडा टायमार कोविडाचो बरो मार बसलो. जबरदस्त तुमची मार्केटिंग आनी फुलां सांगपाक म्हणलें जाल्यार प्रोग्राम लोकल प्रोग्राम बंद उरल्यान ते कोविडा भायर सरपा मेळना जाल्ल्यान प्रोडक्शन आसा पूण तुमगेलें मार्केटिंग त्या टायमार ते जर कंटिन्यू कोविड आमकां ना न्ही जाल्यार आमगेलें सादारण आज म्हळ्यार आमगे प्रोडक्शन चालूच उरता आसलें. इल्लें कमी जाता आसलें म्हूण प्रोडक्शन जेन्ना आमकां काय कितें जालें कोविडा टायमार फुलां इतलीं फुल्लून आहात कांय करूं कांय भायर उडोवपाक जागा ना इतलीं फुल्लीं. ती कशी आहा एवरी विकाक तितली कटिंग जाल्यार दुसरी येतात ही आमी कटिंग करून टायम मेळना म्हयनोभर तशीं उरलीं दुसरी बर्ड्स तयार जालेत ना मागीर ती काण उडयली थोडी परत जाली मागीर उदक मारप जालें आनी भायर वचत ना जाल्यार करप कितें. तेन्ना आमी सगळ्यांच तेजें हालयलें कितें फर्टिलायझर दिवपाचें तेन्ना आमकां म्हारग जाला. तेजे नंतर आमकां परत जाली थोडी म्हण तेन्ना ती मागीर झाडां मरों लागली. मागीर तेजे नंतर आनी ती प्लास्टीक उडून गेलें म्हणटकीर आमी तेजे नंतर आस्त्यांच मेळपाचें त्याच बेजीचेर हें जालें. तुमी हे चलयता आसतना तुमी ऑर्किडाची बागायती केली तें करतना तुमी शैक्षणीक क्षेत्रांकय तुमी खुबशी शैक्षणीक क्षेत्रांकय तुमी काम करता. खालवडीची जी स्कूल आहा थंय तुमी लक्ष घालता. थंय तुमगेलें कशें पावप जालें तुमगेलें. आतां त्या टायमार आमी जेन्ना शिकता पळय तशेंच आमकां शिक्षणाची आवड आसली. जेन्ना कशें आसलें आमच्या टायमार शिक्षण आमकां सारकें जायनासलें आमकां परिस्थिती अनुसार करचें पडटा. आतां सगळें मेळटा आनी शिक्षण फिल्डांक जशें सर आमकां जशें मेळत गेले जशें आमशेकर सर तेन्ना आमची कार्य पळयली आनी तेन्ना आमकां इनवॉल्व करून घेतलो. आनी त्या टायमार सावन आमी म्हाज्या भुरग्यांय बी आमगेल्या शिशू वाटिकेक वचूंक लागले. तेन्ना सावन एक वेगळें नातें तयार जालें आनी शिक्षण फिल्डांक आमी तरी कमी शिकले जाल्यार आमगे भुरगीं शिकूं आनी बाकीचीं भुरगीं शिकूं अशें म्हणून सांगून मेन म्हळ्यार आमी चड हें धरलें खालवडीची स्कूल तें एक स्कूल कांयच नासलें आनी आमी सगळ्यांनी एक जाण करया म्हणून सांगून तें केलें. आज त्या सामकें ते शाळेंत ते सामकें जाल्लें जमनी सगळी पडली आनी तेतून झाडां जाल्लीं न्ही ती झाडां निवळ करून ते एक स्कूल जालें आनी तेन्ना कितें जाल्लें कोण घालपाक तयार ना कितें तेतून कोण शिकपाचें म्हणून आमी सगळ्यांनी सगळे पालकांनी एक विचार केलो आनी केलें आज ती एक बऱ्यापैकी हें करता. आमची चडांत चड भुरगीं सांगपाक एक अभिमान दिसता जी आमगेल्या सरस्वती विद्या मंदिर शाळेंत शिकलीं ती काणकोणा तरी बोर्डा चडांत चड लागली अशी तरी म्हाका तरी दिसता. तुमी अभियंते तुमची प्रोफेशन जे आसा अभियंते म्हणून तुमी काम करता. तुमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते मागीर बायोडायवर्सिटी श्रीस्थळची तुमी अध्यक्ष आसा. आमचे आमदार आनी काणकोणचे आमदार आनी सभापती रमेश बाब तवडकर सर जे श्रमधाम योजने अंडर जी घर बांदतात त्या घरांचे तुमी मुखेल अभियंते म्हणून काम करता. ही कामां करता आसतना तुमी पयली सुवातेर तुमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्य करपाक सुरवात केली. भारतीय जनता पार्टी काणकोणा वाडची म्हणून तुमी काम करपाक लागले. तुमकां भारतीय जनता पार्टीचें काम कित्याक लागून करचें अशें दिसलें. सांगपाक म्हणलें जाल्यार जेन्ना हांव जस्ट SSC जाला तेन्ना म्हाजो भाव भारतीय जनता पार्टीक शांता तुपकी म्हणून आसलो. त्याच्या हेजे खातीर आमी ऑटोमॅटीक आमकां पार्टी इलेक्शन पॉलिटिक्स कितें तें कळोंक लागलें आनी तेजे नंतर म्हाका हांव मोस्टली BJPक जॉयन जावपाक कारण म्हळ्यार म्हाका तेन्ना कळनासलें पूण वाजपेयी फॅन ऑफ हांव मेन म्हळ्यार वाजपेयीचो फॅन कंप्लीट फॅन. आजून म्हळ्यार म्हाका वाजपेयी म्हळ्यार म्हाका एक वेगळेंच हें जाता स्पीच आयकलें जाल्यार. तेजे नंतर हांव वोटींग जावचे पयलीं सावन राजकारणा म्हणटा तसो भावा बरोबर खंय गेलो ल्हान आसतना जेन्ना हांव SSC हय हय खंय मिटींग पणजी जाल्या म्हळ्यार मिटींग तेजे बरोबर बसोन गेले बसीन तेन्ना तूं गाडी चड नासल्यो बसीन वयताले आनी तेजे नंतर म्हाका वोटींग रायट जालो आनी तेन्ना सावन एक BJP पार्टी म्हळ्यार आमगे पार्टी ह्या हेजेर हांव वयतालो. आज म्हळ्यार म्हाका BJP कोणी क्रिटिसायज केल्या आज म्हळ्यार तिडक वाडटा तशें ते दिसान कार्य करीत रावलो आनी सामान्य कार्यकर्तो आनी पद बी कितें मेळ्ळी काय कितें. हांव मोस्टली पद घेवपाक एवॉयड करता कित्याक सामान्य कार्यकर्ता जाल्यार फिल्डाक वचपाक बरें जाता कित्याक सगळे वाटच्यान कोणागेर वचोन बसोंक मेळटा. एक पद घेतलें न्ही तूं बांदून उरता पूण काम आमी पद घेतल्याच्याक चड करूंक सोदता हांव पूण विदावट पद. भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते म्हणून तुम्ही काम केल्ले आसात अशे वेळाचेर तुमकां बायोडायवर्सिटी जी आसा खूब जाणां बायोडायवर्सिटी जैवविविधता हें खबर ना. ह्या 10 वर्सां लोकांक कळपाक लागलें कितें भानगड ती बायोडायवर्सिटी मागीर कितें भानगड ती. बायोडायवर्सिटी म्हळ्यार एक कमिटी काडटा पळय जस्ट आमकां म्हाकाय बी फर्स्ट खबर नासलें कितें जस्ट आमगे कमिटी पंचायत लेवलाक कमिटी काडटाल्यो. एक दिसाक अशेंच जालें अश्योच कमिटी काडटाल्यो VDC अश्यो 14-15 कमिटी आहा आमगेल्यो. तेतून म्हाका आमगेलो सेक्रेटरी म्हणालो विनय बाबू तूं
तूं एक अध्यक्ष म्हणटा ना रे हांव आनी करता काम न्ही आमी सगळे तूं फिल्डान करतात ना म्हागलो हे एक वेगळेंच आहा म्हागलो बायोडायवर्सिटी कमिटी काडची पडटा आनी ती कमिटीकान सगळे फॉर्मल 7 मेंबर्स आनी आपूण ते सेक्रेटरी अशें म्हूण तेणी म्हाका पटोवन सांगता रे हांवें म्हणलें बाबा तूं सांगता जाल्यार येस गो हेड म्हणलें आनी तेणी तें सगळें एक्सप्लेन केलें आनी तेजे नंतर जशें म्हाका हें जालें आनी फर्स्ट मिटींग जाली जेन्ना प्रदीप सर मुखार मेंबर सेक्रेटरी तेज्या हातखाल काम करपाक खरेंच आज म्हाका खूश भोगता कित्याक तो सगळ्यांक कॉपरेट करून घेवन वता आनी जेन्ना आमी फर्स्ट मिटींग जाली तेन्ना आमकां सगळें एक्सप्लेन केलें तेणी बायोडायवर्सिटी म्हळ्यार कितें आनी तेजें काम कितें अशें कितें काम कितें उरता तेजें बायोडायवर्सिटीचें काम म्हळ्यार मेन काम म्हळ्यार आमी कन्जर्वेशन पयलींची दायज हें सांबाळपाचें काम बायोडायवर्सिटीचें जशें आमी पुरातन रिच्युअल्स आहा ते काही कालांतरान कमी जायत गेलें नवी पिळगे कळपा जाय आनी आमकां सगळें हें इतलें आमी करता तितलें आमकां PBR म्हूण आमी बूक रिकॉर्ड करचो पडटा तो आमचो मेन हेतू ज्या तुगे एवरी पंचायत एज अ बायोडायवर्सिटी कमिटी त्या कमिटी काम फकत अवेरनेस करप गांवच्या लोकांक बाबा कन्जर्वेशन कशें करप फॉरेस्ट आमी कशें राखप आनी पर्यावरणाचेच पळोवप काय सांस्कृतीक पर्यावरणाचे एज वेल एज सांस्कृतीक जे कला क्षेत्र लागता खाद्य पदार्थ जे कितें आहा पळय तें काउंट करता आमी पारंपारीक ट्रेडिशनल खाण जें आहा पळय तें आतां लुप्त जायत गेलां मेन म्हणल्यार आमी ट्रेडिशनल खाण आमी तुका हांव सांगपाक म्हाका अभिमान दिसता आमी ज्या दिसा सावन बायोडायवर्सिटी कमिटी म्हूण चार्ज घेतलो तेजे नंतर सावन आमी एक असो पायंडो घातलो की ते एवरी पंचायती मिटींग आमची मिटींग उरता पळय आमी पाव बटाटवडा हे कॉमन मिटींगे म्हणल्यार आमी तें एक हें केलें आमी जस्ट लायक सुयो जशें ट्रेडिशनल खाण आसा तें आमी हें करपा लागले पयशां रेट ही तितलीच आनी आमगे कशें आहा आमी तें एक दिल्या आमगे लोकल एक महिला मंडळांक एक प्रोत्साहन मेळटा मेन म्हळ्यार तें इनकम सोर्सीस मेळटा इनकम सोर्स तें केलें आमी तुमी बायोडायवर्सिटी करता आसतना खुबशी तुमकां दुसरी बायोडायवर्सिटी आसा दुसरे बायोडायवर्सिटीचे मेंबर जे आसा मंडळ जी आसा ती मंडळां देशाच्या विविध भागांतल्यान तुमचें काम कशें चलता तें पळोवपा आयलें कारण तुमी जें काम केल्लें आसा तें तुमगेलें काम खूब मेरेन पावलें राज्यपाल सुद्दां ह्या तुमची कामाची देख घेवन काणकोण पावले अशें तो अनुभव कसो तुमचो तो आमकां अनुभव म्हळ्यार कशें जालें आमकां जें ट्रेनिंग दिल्ली पळय त्या ट्रेनिंगा कडच्यान आमी एक निस्वार्थीपणान आमी काम करत गेले आनी काम करत गेले आमची तोखणाय वयर राजभवनाचेर आमकां ज्या मिटिंगे जाले आनी आमची PBR जेन्ना आमी सबमीट केलो तेन्ना खूब आमकां एप्रिसिएशन मेळ्ळा तो एप्रिसिएशन मेळना फुडें आनीक आमकां काम करचेंच दिसलें कित्याक आमी हो PBR हो आमची लँग्वेजीन कोंकणी लँग्वेजीन केला ताका लागून आमकां कितें कोंकणी वर्ड्स लोकांक आतां लुप्त जायत गेला फॉर एग्जांपल नागोर सोंपे भाशेन कळप लागलें आनी त्या हेजेर आमकां इल्लें एक हें मेळ्ळें आनी आमकां राज्य पावंड्याचेर आमकां पुरस्कार मेळ्ळो तेन्ना सावन आमगे सिस्टर बायोडायवर्सिटी 19 तेजे नंतर आमगे वाप वावर गेलो आनी तेजे नंतर आमकां मेंबर सेक्रेटरी एवरी टायम एक कोणी भायले आमगे कशें उरता एक्सचेंज ऑफ हें उरता BMC येतात भायले BMC येतात आमी दुसरे हितून वचप आनी तेंची कार्य जाणून घेवप तशें करना फुडें आमगे हें कार्य केल्लें तशें म्हणटकीर आनी फॉरेन आमगे हेजी भायर कंट्री हेजे येता पळय आमगेले स्टेटीचे देशा भायले ते येता ते म्हळ्यार आमकां प्रदीप सरान हांगा प्रमोट केले बाबा हांगा बायोडायवर्सिटी कार्य केल्लें आहा तुमी एक विजीट दिया म्हूण तुम्ही विजीट करता आसतना राज्यपाल सुद्दां मदीं एक ते जर्मलाची झाडां आसा आमच्या श्रीस्थळ पंचायतीक तें सुद्दां पळोवपाक ते कशें तुमची हें पळोवनच पावले काय कितें हय आमची ताका हें कार्य थोडें बायोडायवर्सिटी सगळें हें करता म्हूण करता आनी आमी तो वारसा स्थळ म्हणून आमी हेरिटेज सायट म्हणून आमी एक BMC हें करता आमी एक हेरिटेज सायटय केल्ली ती काही कारणां लागून कॅन्सल जाली तशें म्हणटकीर आमी बाकी कडेन आसा तें हेरिटेज ट्री ती एक आमकां करूंक मेळटा ती आमी नोट करून धाडली त्या हेजे वयल्यान ती राज्यपालान बाकी खंय खंय बायोडायवर्सिटी काम करता ते म्हणटकीर तेणें तें आमचे कडेन म्हणलें त्या निमित्यान तो मुद्दाम म्हाका BMC मेळो या म्हणलो आनी तेणें विजीट दिली काणकोणा वेगवेगळी जी ठिकाणां आसा पारंपारीक ट्रेडिशनल जी हेरिटेज आसा ती मेन म्हाका काणकोणची चडांत चड मनशांक खबर ना तुमी डोंगर नाले सगळे भवन थंयची ती पळयली आसा आनी तेजे प्रिजर्व करून तेजे विज्युअल पिक्चरां काडून दवरले आसा अशे खंयचे जागे तुमकां आतां सद्या याद जाता काय कितें गुळ्या बिळ्या तुमी भोंवले डोंगरांनी भोंवपाक गेले आमी मेन म्हळ्यार आमी एवरी जाग्यार वचोन लोकेशन ट्रॅक करून थंयचे सगळे घेतला डिटेल्स घेतला आनी थंयचे कोण मानिले आहा बाबा एक फॉर एग्जांपल एक घोड्या पायक म्हण आमगे आहा गुळ्या डोंगराचेर बरें उंच त्या डोंगराचेर आमकां त्या घोड्या पायका आमी सगळे रिच्युअल्स कितें आसा तितले सगळे जाणून घेतले आनी अप टू
जवळ धार्मीक विधी किती जाता? हय धार्मीक विधी सगळे आनी अप टू आमी तो दोंगर सगळो ना जवळ जवळ 13 किलोमिटर असो आमी चलत वचोन सकाळी वचोन तिनसान म्हळ्यार सगळे बाबा थिंगा हेजी हे आहा वखदाची झाडां आहा ती म्हळ्यार तेमी आमचे बरोबर घेवन गेल्ले पळय तेमी दाखयली आनी वयर अशी जाग्यार उदक म्हळ्यार आसा 13 किलोमीटर तुम्ही चलत वयता दोंगराचेर अप्स एंड डाउन्स आहा दोंगर आहा म्हणून वचोंक वाट मेळटा म्हणून आमी सगळे घेवन गेले आमी सगळी भोंवणी काडल्या म्हणटा तशी वचोन तें विजीट करून सगळे कितें आसा तें जाणून घेतले जे वखदळी जी आसा पळय आमगे ट्रेडिशनल वखदळी आसा ती पिढी आतां नवी पिढी कडेन पावतली अशी ना अशें त्या वखदळ्यांची बी तुमी म्हायती बी एकठांय केली काय कितें? आमी आमचे वखदळे म्हणल्यार आमी श्रीस्थळ BMCन जवळ जवळ 12 वखदळ्यांक नोटिफाय केले नोटिफाय करून तांकां फॉरेस्टा कडच्यान फॉरेस्टांत वचपाक नाल्यार फॉरेस्टांत गेल्या कोयती घेवन गेल्यार फॉरेस्टर आडयता पयलीं तांकां आमी फॉरेस्टा कडच्यान एक्सेस म्हळ्यार तांकां वयर वचोन ते झाडां हाडपाक तांकां आमी कार्ड दिलात त्या शिवाय तांकां आमी हेजे वखदळी म्हूण आमी तांकां एक सर्टिफिकेट हेजी कायद्याची एक बाबा फावदारां बाबा वखदळी म्हूण प्रूफ दिवपाक तांकां सर्टिफिकेट सॅटिस्फाय केलात आनी ती आमची तांकां दिल्ली आहा. आतां तुमी बायोडायवर्सिटीचें श्रीस्थळ बायोडायवर्सिटीचें काम खूब बरें चल्लें जेन्ना कोवीड पावलो 2019 जेन्ना कोवीड पावलो त्या टायमार तुमी भरपूर काम केलें लोकांक मास्क वांटपाचें काम केलें तुमी स्वता मास्क तयार करून घेतली कोवीड गेलो पूण मास्क तुमगेले अजून उरले आसा पूण त्या टायमार तुमकां अनुभव कसो कोविडा टायमार अनुभव कसो? तेन्ना कोविडा टायमार म्हळ्यार एक विचित्र परिस्थिती जाली ती आमकांय खबर ना कोवीड म्हळ्यार कितें तें जेन्ना सादारण कोणाल्या भायर भोंवपानी हें करपानी आनी मास्क हें यूज करपाचें म्हणना फुडें जशें आमकां कळ्ळें तेन्ना आमकां मेंबर सेक्रेटरीन एक सांगलें टास्क दिलें बाबा म्हाका तुमी मातशें भोंवपाचें हें करात आमी हांगचे काणकोणचे ते प्रमुख आमगे नेते आसले पळय ते थोडे मातशें भायर सरोंक लागले म्हणटा आमकांय कितें जालें भायर सरया म्हणून भिरांत ही कंटिन्यू आसली तरी आसतना एक वाटेन बायोडायवर्सिटीन कितें तरी काम करूंक जाय आनी आमी सोशल फिल्डान करतात म्हणून आमी भायर सरले भायर सरना फुडें आमकां खूब प्रॉब्लेमूच जालो पोलिसान हाडिलो म्हळ्यार भायर कित्याक भोंवता तुमी काम कित्याक करता मागीर तेजे नंतर आमकां नोट करून जवळ जवळ एक 2-4 दिसांनी आमकां डेप्युटी कलेक्टरान इनवायट केला आनी म्हणलें तुमी भोंवतात तुमी कार्य बरी करतात तुमकां पास जाल्यार घेयात म्हणटकीर तेन्ना एक आमकां एडवांटेज जाली आनी आमी अशें आमचे हांगा मायग्रंट्स आसले पळय मेन म्हणल्यार तांकां कांयच नासलें बंद जालें खावपा जेवपा जालें तेन्ना आमी तांकां खूब अशें हेल्प केलें आनी तांकां आमगे हांगा जवळ श्रीस्थळांक जवळ जवळ 200-150 लोक आसले ते नोटिफाय केले आनी ती आउटसायडर ती यादी आमी डेप्युटी कलेक्टराक आनी मामलेदाराक दिली तेजे नंतर तेणी थोडे तांकां सप्लाय केले तें एक जालें आनी मास्क म्हणटा तूं मास्क एक आमकां जे आमगे बायोडायवर्सिटी हेणी तेमी मास्क शिवपाचें एक टार्गेट दिलो आनी तेन्ना त्या टायमार कितें कमोवपा साधन कंप्लीट बंद जाल्लें लोकांक खावपा जेवपा हें जाल्लें साव स्टॉप जाल्लें पळय त्या टायमार आमकां बायोडायवर्सिटी हेमी आमकां गव्हर्मेंट ऑफ गोवान मास्क शिवपाचें टार्गेट दिलो आनी जवळ जवळ आमी 10,000 मास्क लोकां कडच्यान शिवून घेतली आनी ती शिवून हाडून आमी कलेक्ट करून सगळ्या ऑफिस महिलांक रोजगार मेळटा हय महिलांक मेन उद्देश आसा तो महिलांक आमी त्या टायमार अशें जवळ जवळ 10-12 महिला मंडळांक आमी पयशे दिले आनी कशें केलें दिले आनी तांकां भायर काना बायोडायवर्सिटीचो फंड उरता काय घेता तसो तो बायोडायवर्सिटी फंड न्ही तो गव्हर्मेंटान फंड मास्क करपा लागून करून घेवपा लागून आमकां एक हें दिल्लें स्पेशल ग्रांट दिल्लो. विनय बाब तुमी आतां बायोडायवर्सिटीचे त्या टायमार काम केलें मागीर त्या टायमार तुमी कडधान्य वांटपाची जे बिगर गोमंतकी आसा जे कामगार लोक आसा त्या कामगार लोकां कडेन वचपाक पूण तेन्ना तुमकां तो एक माहोल त्या टायमार तो वेळच जो आसलो प्रत्येकाक दिसतालो कितें आपल्याक कोवीड जालें जाल्यार कितें म्हणून अशें वेळार तुमकां भंय दिसली ना त्या टायमार? भंय दिसली पूण आमकां देव कृपेन हांव तरी म्हणटा आमी इतली भायर भोंवले आनी लोकांक वाटलें न्ही ते पळय आमकां दाय ऑफ ग्रेस ऑफ गॉड म्हणटा हांव तुका कित्याक त्या टायमार इतली भिरांत दिसताली म्हण आमी आसूं आनी घरचो सपोर्ट आमकां चला तुमी करता ते घरांक केन्ना तापयला म्हण आमी खूब तशें पळयल्यार घरचें वातावरण कशें आसलें घरची मनशां तुमी घरांत घेताले काय घेता तुमी कोविडाचे पेशंटांक तुमी त्या टायमार सर्वीस दिवपाक वयताले त्या घरा कडेन परत कशें वातावरण घरा कडेन जातालें वातावरण म्हण जाता तितलें आमी सॅनिटायज म्हणटा तशें आमी 2-3 फावटी न्हावताले भायर खंय कोणाक कितें दिलें जाल्यार जाता तितलें आमी ट्राय करपा तितलें करताले
पूण आमी खूब लोकां घरच्यांना सपोर्ट मेळ्ळा काम करपाक खूब तें जालें बरें जालें. विनय बाब, तुम्ही अभियंते जे आसात, तुम्ही PWDची कंत्राटदारी आसात आनी तुम्ही लोकांची घर बांदपाचें काम करता. आमचे आमदार, काणकोणचे आमदार आनीक गोंयचे सभापती, गोंय विधानसभेचे सभापती रमेश सर जी श्रमधाम अंडर जी घर बांदता, वेगवेगळे कडेन घर बांदता, अशा वेळाचेर तुम्ही ताजो मुखेल अभियंतो म्हणून तुमकां ताणें नियुक्त केल्ले आसा. अशा वेळाचेर तुम्ही कितली सुमार घर काणकोणा बांदले आनी काणकोणची भायर घर बांदले? नियुक्त म्हळ्यार हांव एक त्या सोशल फिल्डांत पयलीं सावनच काम करतालो आनी कन्स्ट्रक्शन लायनी म्हागेली जवळ जवळ 22 ते 25 वर्सां लागीं येयले. हांव जेन्ना सादारण म्हाका जेन्ना हांव इंजिनियरींग केल्ली पळय त्या दिवसान हांव त्या लायनी आहा आनी तें करत आसलें आनी ती आवड आसली. आनी लोक पयलीं सावनच कितें आहा बाबा कळटा म्हणटरी कोणी येवन बाबा म्हागे येयलें मातशें मार्कींग करपाक अशें म्हणून जाता आनी त्या सोशल फिल्डांत करतालो आनी तें करत आसलो. तशेंच मेन म्हळ्यार आमगे माननीय सभापतीन एक मिटींग घेतली आनी विनय बाबा अशें आहा जे गरीब, जे अत्यंत गरीब आहा तांकां आमी हेल्प करूंक जाय, आमी सगळ्यांनी मेळून हेल्प करूंक जाय अशें म्हणजे एक मिटींग जाली आनी तेणी तें सांगलें. आनी तो कॉन्सेप्ट म्हाका तरी जाल्यार खूब आवडलो, कित्याक आमी त्या लायनीक लोकांक हेल्प करीत आसले न्ही आनी तेणी सांगतरी आनी एक बळकटी मेळ्ळी आनी कितें तरी एक करपा जाता अशें. आनी तेणी सांगलें अशें करुया, आमी हें करुया म्हणून सांगून हांवें म्हणलें चल गो हेड म्हणून सांगलें. आनी ज्या दीस नंतर तेणी मागीर हें केलें जाल्यार पळोवपाक वचना फुडें आमी घर विजीट दिताले आनी त्या टायमार अत्यंत गरीब परिस्थिती पळयना फुडें खरेंच सांगपाक म्हळ्यार दोळ्यांच्यान अश्रू येता म्हणटा पळय न्ही, पळोवन जायना पूण कितें करूंक शकता आमी दोळ्यांच्यान दोन दूख काडपाचें येवपाचें, तितलें काय आमी करूंक शकना न्ही. सरकारी योजना आसून सुद्दां श्रमदान करपाचो एक वेगळो अनुभव तो अनुभव खूब, कित्याक घरा कडेन ज्या घरा कडेन आमी विजीट दितात न्ही त्या घराणें पळयतरी खूब अत्यंत आनी मनशा एक सपन उरता आपणालें घर. मेन स्वप्न म्हळ्यार आनी आपल्यालें घर जावचें हें सगळ्यांलेंच. जशें म्हाका दिसता तशें सगळ्या मनशांक दिसता आपणा एक स्वतंत्र घर जाय. आनी जी आमी सरांती जी आमी नोटिफाय केली तेन्ना हांव मुद्दम सर म्हाका म्हणटाले यार विनय पळोवया म्हणटा पळय, त्या टायमार गेल्ले आनी खरेंच सगळें पळोवपाचें ज्या मनशाक अत्यंत गरज आहा तो आनी एक 10-15 वर्सांनी तेज्यान आयुश्यांत घर बांदून येना अशीं मनशां आमी जी घर दिला न्ही. खरेंच हांव तोखणाय करता माननीय सभापतीची, कित्याक तेणी एक आतां आमी कॉन्सेप्ट हाडलो, खूब कॉन्सेप्ट हाडलो. आनी हांव त्या हितून आजय बी हांव सांगता संजय बाब, हांव म्हाका जें जें ताकता न्ही तेजो हांव हेल्पूय करतलो आनी म्हाज्यान जाता तितलें हांव गरिबांक हेल्प करपाचो. म्हाका एक जितलें हांव हेल्प करता म्हणून सांगपा न्ही अशें जितलें हांव लोकांक हेल्प करता तितलें म्हाका देव आशिर्वाद दिता अशें तरी हांव सांगूं शकता तुका. हय, अशी काणकोणा अशी कितले सुमार घरांची तुमी मार्किंग करपाचें काम केलें, मार्किंग केलें? जवळ जवळ आतां आमी म्हागे हिसपान जवळ जवळ 25 ते 28 घरां आमी जवळ जवळ 20 घरां तरी कंप्लीट जालीं. गोंयची भायर बी वेगवेगळे अशी गोंयची भायर म्हणल्यार आमी आतां एक सरान आमी पळयल्ली पळय हांगा काणकोणची भायर म्हणटा तुमी? काणकोणची भायर आमी जवळ पिरयोळ जवळ 6 प्रियोळा हय तशेंच पिरयोळ आमी वयता तेन्ना म्हाका वचोंक पडटालें आनी अंकुश भाई सरालो तो आनी आमी दोगांय मेळून थिंगा मार्किंग केल्ली जवळ जवळ ती 6 कंप्लीट जाली आनी ती 6 हांगा चावी दिन येयले. एक काही कारणास्तव मातशी पेंडींग उरला ना, थोडी टेक्निकल गोष्टी खूप जाता. मदीं वायनाड बी तुमी केरळाचे वायनाडय करपाची एक घोशणा जाल्ली, त्या संबंधान कितें तुमकां? वायनाड हें सरान त्या टायमार घोशणा केल्ली आनी तें आजुनूय आमगे चर्चे चलता. तेन्ना मोदीचे त्या टायमार इलेक्शन आनी बाकी कितें आसलें त्या टायमार वचोंक मेळना, पूण हेजे फुडें आमी या म्हणला आनी थिंगा कितली जाता तितली बाबा कशें आहा सिच्युएशन पळयन एक विजीट दिन आतांय बी वयतले म्हण सरान आमी फुडें उलयला सद्याक. तरी पूण वायनाड घर बांदपाचें अजून सुमार तो प्रस्ताव अजून तकल्यांक आसा. बायोडायवर्सिटीचें काम करता आसतना तुमकां वेगवेगळे मेंबर उरतात, तुमकां 7 मेंबर उरतात, त्या 7 मेंबरांचो तुमकां सहकार्य सदां सारकें मेळ्ळें काय कितें? 7 मेंबरां म्हळ्यार खूब सांगूंक शकना हांव इतलें, कित्याक म्हणल्यार पयलीं म्हणल्यार आमकां पयली सुवातेर म्हणल्यार आमकां बायोडायवर्सिटी कमिटी पयली 7 म्हणटा ती आमकां पंचायत मंडळाची जाय पडटा. आनी फंड बीन कित्याक दिता तुमकां तशें? पंचायत आमकां सद्या तरी फंड दिना आनी आमच्या लास्ट मिटिंगेक हांव सरपंच आनी सेक्रेटरीचे चड सहकार जाय पडटा. कित्याक जाता आमी एक वेगळी कमिटी जाता आनी तेमगे एक वेगळी कमिटी जाता, पूण तेंची सहकार्य जायच पडटा. फॉर एग्जांपल तेंची वार्डां आमी अवेरनेस कम करता जाल्यार आमकां 5 मेंबर वांगडी जायच पडटा.
तेमी आमकां आमची तरी श्रीस्थळ पंचायतीन आमकां खूब सहकार्य केले आणि मेन म्हळ्यार सगळे सहकार्य ते मेंबर उरता सेक्रेटरी उरता आणि सरपंच सेक्रेटरी हो एक आमचो सेक्रेटरी उरता बायोडायवर्सिटीचो सेक्रेटरी आणि मेंबर म्हणून पंच उरता सरपंच उरता म्हण आमगे योगायोगान आमकां ह्या खेपेक आमकां चेअरमॅन तेमी भायलो काडलो सरपंच हेजे थोडे पंचायती सरपंचच बायोडायवर्सिटी चेअरमॅन उरता पूण आमचे पंचायतीक आमगे चेअरमॅन हो भायलो काडलो आणि भायलो काडल्यार आमकां इल्लें काम करपाक डबल काम करपाक सरपंच आमकां इनवॉल्व आहा आनी आमी त्या नेटान काम करूंक लागले आणि मेन 7 मेंबर उरता आणि 7 मेंबर हे कोण आसा ते मेंबर आता तुमचे कोण मेंबर आमचे मेंबर म्हळ्यार म्हागे 7 मेंबर आसता इतले बरे म्हाका कोऑपरेटीव कित्याक हांवें काम करपाक जाय म्हणून हांवें फकत वचोन डायरेक्ट स्टेजीर बसल्या म्हळ्यार म्हागे ते सगळे चलयत फॉर एग्जांपल दामू च्यारी सारको त्याची लिखाण रिच्युअल्स इतले बरे बरयता ते आमकां खूब हेल्प जाले तेजी सगळे विचार आमकां घेवपाक मेळ्ळे बायोडायवर्सिटी यूज जाले आणि अशेच मेंबर आमी घातले कित्याक आमकां कामां मेळटले फायदो मेळटलो आतां दामू सारको मनीस खूब हुशार मनीस त्याची खूब हेल्प मेळ्ळे दामू आसा शिरीश पै शिरीश पै बरोवपाचें जावं हें करपाचें सगळें शिरीश पै करता म्हाका तो एक अभिमान सांगता म्हळ्यार म्हागे 90% काम ते करतात तसोच मागीर चंदा तेजेय हेल्प मेळटा मागीर अंजली गांवकर आनी गोविंद बणगो हे सगळे म्हाजी वांगडी न्ही आनी खंयचेंय काम आसा पळय 7 वांगडी बराबर आसल्यार त्या बेजीचेरच आमी खंयचेंय काम आहा फकत आमकां विदीन म्हणटा तशें सांजे वयली 7 कळटा दुसरी दिसाक 7 गॅस्ट येवपा आहा दुसऱ्या स्टेटींतल्यान येवपाचें दुसऱ्या स्टेटीच्यान येवपा म्हण ते म्हणल्यार आमकां इतली करतात आनी आमी ताका हे करतात कित्याक सरान एक जे आमकां मेंबर सगळ्यांनी एक मनीस दिले बाबा हे तुमगे विजीट दितात तांकां दुसरी दिसा PBR दाखोवचो पडटा आनी वारसा स्थळ आमगे ही कशी आहा ती आनी चडान चड सगळे कडेन विजीट दितात आमगे हेजेर पळयतले आमी रिकॉर्डिंग करून दवरले आहा आनी सगळे PBR तांकां दाखयतात तेजे नंतर तांकां इंट्रस्ट वाडटा बाबा हे खरें आसा का पळोवपाक काय ओन्ली बुकाचेर काय म्हण त्या विजीट दितात तुम्ही बायोडायवर्सिटीचें काम करतना मदीं तुमी झाडां बीड वाटपाचें काम केल्लें रोंपे वाटपाचें काम पर्यावरणाचें जेन्ना येता महोत्सव जेन्ना जाता वन महोत्सव जेन्ना जाता तेन्ना सगळ्यां झाडां वाडटा पूण तुमी वाटले झाडां जिती उरला काय कितें तुमी पळयलें बी काय कितें जितू उरला हांव तुका सांगूंक सांगता कित्याक आमी जी आज म्हळ्यार वाटली झाडां सगळीं म्हणना आजय आमी विजीट दितात शाळेन दिल्ली झाडां आमी खुद्द रोवतात बराबर हांव शाळेक दिली एक 25 झाडां दिलें 25 आमी 25 झाडां रोवतात तेतूंची 5 झाड वाडल्या म्हळ्यार आमी खूब पूण आमी ज्या जाग्यार वयतात त्या जाग्यार आजुनूय विजीट दितात आनी आमी शाळेक कशें दिला एक शाळेक झाडां एक बाबा 10 दिलात ही 10 भुरग्यांक वांटून दिवपाचीं झाडां आनी ही 10 भुरग्यांनी झाडां रोवपाचीं आतां तेतून आमकां एक प्लस पॉयंट जालो जशें आमकां श्रीस्थळ शाळेन त्या 10 झाडांक तेमी सायन्स क्लब आसा तेमी वांटून दिली आनी तेजें वर्साचें हें घेतलें बाबा तें झाड रोवल्लें आज 1 वर्साक केदी जालें तें म्हळ्यार तेमी रिकॉर्ड दवरला आनी तो रिकॉर्ड आमकां दुसऱ्या वर्सा केल्या तेन्ना ते दितात अशें करून आमी सगळे शाळांनी दिलात म्हूण सगळ्या शाळांनी तसो सायन्स क्लबान तेमी रिस्पॉन्स दिला तो सगळ्यांक दिला पालक बी इनवॉल्व जाता काय कितें हय पालक सगळे कडेन पालक इनवॉल्व जातात ताका लागून आमकां बऱ्या पडटा आनी आमी शाळेत सुटी उरतना तेन्ना उदक घालपाचें काम पालक हय करता आनी आज म्हळ्यार सांगता तुका हांव आमी मोपा हें जाल्लें पळय तांकां झाडां हें आसलो टार्गेट तेतूंच्यान आमकां झाडां दिल्लीं थंय जवळ जवळ झाडां आमकां 1000 झाडां दिल्लीं तेमी आमकां आनी दुसरी BMC दिल्ली तेतूंची आमी एक 200-300 झाडां रोवल्लीं ती झाडां रोवन जातरे तेमी आतां म्हळ्यार ह्या 6 म्हयन्या पयलीं तेमी खुद्द झाडां केदी जाली ती हें करून वयल्यात आमकांय खबर नासलें ते चेकिंगे येता म्हण पूण कितें एक समाधान जालें ती झाडां येयली ते पळयन त्या झाडाचो फोटो सकट खंय रोवली ती झाडां ते चेक करून गेले आमकांय एक्झॅक्ट खबर नासलें ते इतली वर्सां चेक करून येता म्हण तेन्ना दिल्ली झाडां आज म्हळ्यार तेंचे पळयन गेले ते ICR जो आसा आमचो ते ICR अंडर पण हे दिता झाडां दिवप जाता तुमचे कडेन बी तेजे कॉन्टॅक्ट बी केल्ले काय कितें तेमी आमकां ICRान झाड दिलें आमकां मोस्ट म्हणल्यार आमकां फॉरेस्टान खूब कॉपरेशन केलें फॉरेस्टान जी आमकां पळयलो आमकां कोणी स्कूल म्हणून आलें अरे बाबा तुमकां आमकां थोडीं झाडां आसलीं पण आमी ती आमकां एक लेटर केलें आमी फॉरेस्टान आमकां प्रोवायड केलें आनी आमी व्हरून तांकां दिलें आनी तेंचे कडच्यान रोवन घेतलीं पयशांनी विकती घेवची ना सगळी गव्हर्मेंटान ती रोवंक जाय तांकां कशें रोवपा जाय वयली आनी थिंगा व्हरून सोडली अशें ना पूण ताका लागून तेमी फॉरेस्टान आमचे बरोबर प्रोग्रामूय केले आनी आमकां प्लस आमकां जाय तेन्ना आमी एक लेटर टिचर दिली आमकां बाबा प्रोवायड कर हीं झाडां म्हळ्यार तेमी आमकां हाडून दिली आनी फॉरेस्टान आमकां खूब आज म्हळ्यार हेल्प करता बायोडायवर्सिटी अशी रायट्स आसा काय कितें कोणी इलिगल झाड मारपाचें काम करता नाल्यार कोणी भायल्यानसान इलिगल झाडां हाडटा किंवा त्या झाडां लागून आमची गोंयची झाडां किंवा आमचें पर्यावरण बिगडपाक शकता कारण
त्या राज्यांक ताका रोग जालो उरता अशें तुमकां रायट्स बी कितें तशें आसा काय कितें आमकां तशें पळोवपाक हें केलें जाल्यार झाडां मारतात जाल्यार म्हळ्यार आमगे परमिशन जाय पडटा बायोडायवर्सिटीचें. आतां तुगे घरा कडेन एक झाड आहा आनी तें बाबा झाड बरें वखदाचें तें आमी झाड तुजें तशेंच दवरूंक शकतात. ताका लागून आमकां आतां फॉरेस्ट झाडां कटींग परमिशन दिवचे पयलीं आमकां एक लेटर येता बायोडायवर्सिटीक आनी तें आमी व्हेरीफाय करचें पडटा. इन केस ऑफ तें झाडाक तेणी एक तुवें ओनरानच फॉर एग्जांपल बरेंच झाड आनी तुवें मारपाक हें घेतलें जाल्यार तें आमकां हें व्हेरीफाय करचें पडटा बाबा हें बाबा झाड मारल्यार जाता. आतां तेणी एक बरें एक कसलें एक झाड आसलें तें मारलें जाल्यार तें असलें वखदां मेळपाचें ना जावन वयता अशें म्हूण आमकां तें व्हेरीफाय करपाक दिता. तुमी त्या जाग्याचेर वचून पळोवणी करतात. हय आमकां तें पयलीं झाडां फुडें पळोवन करतात. पण आतां ही श्रीस्थळ एरिया आसा मात श्रीस्थळ एरिया तुमी पळोवपाक हय श्रीस्थळ आमकां जी आहा ती श्रीस्थळ एरियाक लागला. एवरी पंचायती आसा आमकां दुसरी पंचायती वचोन करपाक हें रायट ना आमगे पंचायतीक श्रीस्थळ ओनली. बरें दुसरी बायोडायवर्सिटी जी टीम उरता पळय दुसऱ्या राज्यांतली जशी तुमी करता काम पळोवपाक ते येता तुमी बी दुसऱ्या राज्यांत बी गेले काय कितें? हय आमी गेले कित्याक हांव आतां BMC चेअरमॅन जाल्ले सो हांवें 2 टायम विजीट दिली ह्या 1-2 वर्सां सद्या ना म्हण सगळे पंचायती ज्या पंचायती BMC तेतून जे वेगवेगळे फिल्डां आसा ताका एक टूर उरता शिकपा खातीर BMC कितें आनी कशें काम करता ते. केरला बी अशें बायोडायवर्सिटीचें काम खूब मोठ्या प्रमाणांत जाता थंय बी वचपाक चान्स पडला काय ना? केरला वचपाक चान्स पडला. बेंगलोर गेल्लो हांव. बेंगलोर 2-3 BMC विजीट दिली आमी आनी फॉरेस्टान आमी तेंचे चेअरमॅन सगळ्यान बसून आमकां तेंची कशी कार्य चलो आहा तें सांगलें. जशें केरला म्हणटा तशें केरला ही सगळ्यांच्याकच रीच बायोडायवर्सिटी म्हणटा कित्याक तेंचे मरे थिंगा बाकीचे वखदां ते खूब हें करतात आनी तेजो रेवेन्यू BMC मेळटा खंय. BMC थंयचो वखदांचो इनकम तुका तें कितें जाल्यार 0.01% कितें मेळटा खंय म्हण तशें आमकां हांगा जनरेट करपाक आमचें कांयच ना. आमकां हांगा कमी प्रमाणांत मेळटा थिंग म्हण हय थिंग केरला हें मेळटा म्हण सांगलें आमकां. आमी गेल्ले कडेन तेमी आमी 2 कडेन विजीटे गेल्ले पळय तेमी सांगलें आमकां. पण रानाक आतां तुमी दोंगरार वचून जेन्ना संशोधन करता अमकें वखदाची झाडां आसा ती झाडां प्रिजर्व करपाची किंवा एक सकल पातळी वयलो जो रस्तो आसा जमीन जी आसा थंय बी हाडून दवरपाची बी तुमचे तशें कितें येवचें बी आसा काय कितें प्रिजर्व करचें म्हणून फुडले पिळगेक कळचे खातीर? हय हय तशें करपाक आमकां जागो आमकां अवेलेबल आसल्यार आमकां फुल्ल बायोडायवर्सिटी सपोर्ट करता. मेडिसिनल प्लांट लावपाक खूब सपोर्ट करता पण आमकां तसो जागो अवेलेबल जाय. पूण हे जे आमकां पारंपारीक ट्रेडिशनल जे वखदळे आसा ते वखद वळखता पूण त्या दुसऱ्या तेजी म्हायती दिना ती झाडां दाखयना हें कितपत योग्य जावंक शकता अशें तुमकां दिसता? आमी आतां तुका सांगपा तुमी क्वेश्चन विचारलो म्हण आमी जेन्ना गेले इंटरव्यू घेवपाक ते भावार्थपणान सांगतात आमी हें वखद सांगल्यार तुवें वन तें कट करना जाल्यार तें यूज जावचें ना म्हणटा सांगून कितें ताका एक जी आसता तेमचें वाड वडिलांची तो म्हणटा कितें हांवें हें वखद दिवप जाल्यार लागतलें तुवें वन तो कट करून झरेन पिल्यार लागना अशें तेंगे आहा. त्या भावना आसा भावना खूब आहा आनी ते सांगतात वखद सांगतात पूण सगळीं सांगनात आनी आमी तांकां फोर्स नवी पिळगेक तेजी मार्गदर्शन जाय कारण ज्ञान हें दिल्ल्यान वाडटा म्हणटा पळय तशें तें ज्ञान दुसऱ्या दिवस सोदनाका कितें. पूण आमी तांकां सांगलां तुमी आमकां सांगनाकात पूण तुमच्या भुरग्यांक सांगात शिकतात नवी पिळगेक. आमकां आतां देवळा कडेन आमचो कांत बाबा आहा पळय तेणें अशें 1-2 जाणांक प्रमोट केला दाखयला ते आमी ताका ते आमी सगळे गेल्ले कडेन तेंच सांगतात कित्याक हें वखद इतलें बरें आज म्हळ्यार आमचे लोक आतां सांगपा म्हळ्यार आमी जेन्ना सान बायोडायवर्सिटी हातीन घेतली हें घेतलं पळय तेजे नंतर सान म्हण तूं आतां आज म्हळ्यार कोणाक सर्पी जालें जाल्यार म्हापशे मनीस म्हळ्यार आज म्हळ्यार आमकां फोन करता कळ्ळें किडनी स्टोन जालो पळय जाल्यार आमगे हांगा गुण्याक वखद दिता. हे सगळें तुमचे कडेन सगळें रेकॉर्ड आसा सर्पी जाल जाल्यार खंयचो कोण दितलो सर्पी जाल जाल्यार कोण दितलो मुतखड जाल्यार कोण जाताल्यार दितलो डायबिटीसाचेर दिता. आतां आमी वेगवेगळे कडेन आमकां खंय दालन भरता पळय त्या टायमार आमकां इन्फॉर्म केलें आमी आमचो वखदळी घेवन वयताच. लास्ट टायम बर्ड फेस्टिवला म्हळ्यार आमचो वखदळी आमी 2 स्टॉल लायिल्ले आमकां पयलीं इन्फॉर्म केलें आमी वचून करतात. कळ्ळें.
तुमकां पयलीं पुरो माहिती दिवपाक जाय आमचे स्टॉल लाया हें करा म्हणून. विनय बाब, तुमी आतां बायोडायवर्सिटीचें काम करता, भारतीय जनता पार्टीचें काम केलें, शैक्षणीक क्षेत्रांत तुमी काम करता, बागायती तुमी काम केलें, वेगवेगळे अनुभव तुमकां आसात. अशें वाजेर तुमकां दिसना की आपल्याक लोक जेन्ना तूं इतलें काम जेन्ना करता, पंचायती खातीर काम करता, तुका दिसना की आनीक आपल्याचेर जर जबाबदारी येत जाल्यार आपूण आनी बरें काम करतलो. म्हणजे समजा एक पंचायत इलेक्शन लडयलें, विधानसभा इलेक्शन लडयलें, झडपी इलेक्शन लडयलें, एक ही कामां करता आसतना जर तर आपल्याचेर एक तर लोकप्रतिनिधी म्हण लोकांनी निवडून दिले प्रतिनिधी जेन्ना म्हण काम जाता तेन्ना तुमकां दिसना की आपुणूय फुडें सरपा जाय अशें दिसना तुमकां? पयलीं सुवातेर म्हळ्यार म्हाका कशें दिसतालें काम हें कशें करूं आतां. आनी हांव केन्ना करताना आतां पंचायत लेवलाक काम करता, कोणालें जाता तें वचोन करून घेता. पूण कितें जालें, अशेंच करता करतना मोटे आमगे वयली लेवला वयता तेन्ना एक जाणवता कितें घेवन गेलें तूं कोण आसा. म्हाजे मना पयलीं आसलें बायोडायवर्सिटीचो अध्यक्ष उरता जाल्यार सुद्दां आयज तूं बाबा लोकप्रतिनिधी लोकांनी निवडून दिल्लो कोण तरी आसा काय? एक्झॅक्टली अशें करून आमी कामी घेवन गेले कडेन तेन्ना दिसता, पूण तेन्ना दिसता का तें थिंग जाल्यार तूं कोण पंच आहा तेन्ना ना म्हणटकीर मातशें काम करपा मातशें हें जाता. नाजाल्यार काम करपा हें खंयच्या फिल्डांच्यान जाता, पूण वयली लेवला पॉलिटिकल लेवला बाबा पंच आहा चल बस रे हें कर रे म्हणून एक राजकारणी म्हणटकीर ताका चड म्हत्व दिता की आनी तोय बी तितलो ट्रीट करता कित्याक हो आपण्या बऱ्या पडटा अशें. पूण काम गोंया सगळे फिल्डां आमी करत आसात. पूण थोडे म्हणजे ऑफिसर जे आसा पळय सामाजीक काम करतल्यांकय चडशे ट्रीट करता. पूण तुका म्हणून दिसता की पॉलिटिकल एक समजा जर आपल्याक कितें सपोर्ट उरलो जाल्यार तें चड फायदेशीर जाता अशें जाता. वयली लेवलाक गेल्यार आमी कितें हांव अनुभवा प्रमाणे जाता इलो बेनिफीट जाता. अशें करना म्हणून तुका गव्हर्मेंट सर्वंट आजय बी आमी गेल्यार ट्रीट करतात. हय, पूण तुमी आतां सोशल काम करता आसतना श्रीस्थळ पंचायत क्षेत्रांत काम करता आसतना आतां इलेक्शन कांय लागीं ना म्हणा तुमी. आतां तें झडपीचें इलेक्शन आसा, तुमकां इच्छा बी आसता तें झडपी इलेक्शन बी लडोवचें अशें बी म्हणून? झडपी इलेक्शन म्हणलें जाल्यार झडपी इलेक्शन हें पार्टी लेवलासान जाता. आमकां बरें दिसलें पूण तें जावंक शकना. पार्टी दिसलें सांगलें विनय बाबा तूं योग्य कॅन्डिडेट बाबा पार्टी दिसलें बाबा आमी एक करूंक शकता जाल्यार तेन्ना विचार करूंक जाता. पूण आमकां तशें म्हाका तसो इंट्रस्ट ना. तुमी इंट्रस्ट पयलें तर इंट्रस्ट ना म्हणलें मागीर कोण ना तशी न्ही. आतां वचोन कशें पार्टी लेवला हांव म्हाका जाय हें जाय बाबा तेंच केल्यार म्हाका तें करूंक जाय अशें ना. पूण मागले शिवाय कांय मेळना खंय न्ही ह्या संवसारांक, मागचेंय पडटा. हय तें पूण सगळ्यांक थोड्यांक स्वभाव ना, म्हाका स्वभाव ना. मागना आसना देवा कडेन सुद्दां मागचें पडटा म्हणटा न्ही सगळे जाण. हय हय तेंय सारकें तुगे हांव हेका मान्य जाता कित्याक मागले शिवाय देवा कडलें म्हणटा तशेंच मागले शिवाय खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टी कळना. हय हय तें खरें खबर. कित्याक आज ज्या फिल्डांत वयता तेन्ना आमकां कळटा न्ही. तूं कांय सांग जाल्यार कांयच कोण विचाराय बी ना. कारण तुगे सगळें तूं सॅटिस्फायड आसा समजपाक लागता. समजता. विनय बाब, तुमी आयज आमकां बायोडायवर्सिटी संबंदान सांगलें, श्रमधामा संबंदान सांगलें, BJP काम करता आसतना त्या संबंदान, शैक्षणीक क्षेत्रांत तुमी काम करता त्या संबंदान तुमी सांगलें. तुमी आमकां बरी बरी माहिती दिली आनी आमचें हासत खेळत ही चर्चा चल्ली. सिटी प्लस गोवाच्या ह्या म्हालगड्या कार्यावळीक तुमी आमकां वेळांत वेळ काडून वेळ दिलो त्या खातीर तुमकां देव बरें करूं. तुमकांय बी देव बरें करूं.